बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो भोव आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. जय सगळ्यास. अपुरबायेच्या बाबा भयणानो, जितले फावटी आमी पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेता तितले फावटी आमचो भावार्थ जेजूचेर तीर जाता. तो देवाचो पूत, तो क्रिस्त खरो देवाचो पूत, हो भावार्थ आमी समोरुंता आनी हो भावार्थ समोरून उपरांत आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत होच अनुभव आमच्या वेगवेगळ्या वावरांत आमच्या गुणांनी आमी तो सारता. हो अनुभव आमी जियेता. तर आज खरेंच जेजू देवाचो पूत, ह्या जेजू देवाच्या पुतान आमकांय आमची अस्मिताय दिल्ली आसा. देवाच्या भुरग्याची अस्मिताय, ह्यो अस्मितायेन आमी देवाच्या मोगाचो अनुभव आमच्या जिविताच्या कुरण्यांतल्यान आमी तो जिवंक त्या मिसांत आमकां कृपा मागुया. आनी जायते फावटी हें सोत फुडें आमी नियाळूंक चुकल्या. देवाची रचना तातूंत देवाचो मोग आनी देवाचें बरेपण लिपलेलें आसा आनी असल्या निराशीपणान घडये आमी कांय फावटी पातकी जाल्या. दूख धरून आमच्या पातकांचें बक्षणे मागणी. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांगवार मारे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. महिमा देवाक उंचगी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारीक. सर्वेस्परा देवा सतीच्या राया सर पदवेदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तर वय बाबा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुम्या देवा देवाचे शेळे तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकूट कर. तूं बापाच्या सुऱ्याक बसलाय आमचें मागण्याय घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. आमच्यो गरजो मागणी दिनवास आमी देवा मुखार हाडुया आनी कोविड-19 हे पिडेन कश्टवतल्या बाबा भयणां खातीर ताका पेकोवणी मागता आसतना तांची जी सेवा चाकरी करतात जावं दोतोर नर्सी आनी सगळीं दुसरीं ल्हान धाकटीं व्हडलीं तांकां देवान राखूंक आनी सांबाळूंक आनी बेगीनूच ह्या पिडेक ओगोद फावो जावंक आमी मागता आसतना हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आमी आमच्या फिरगोजकारां खातीर मागता. आमचे फिरगोजेच्या दर एका कुटुंबाचेर आशिर्वाद मागता. आमचे फिरगोजेची कोण भावां भयणां पिडेंत आसात, कश्टवतात तांकांय देवाच्या हातांत आमी घालता. आनी आज आमच्या तरणाट्यांक क्लॅनिफा उमेद आपलो 21वो वाडदीस समोरुंता. देवान ताचेरूय शुभ आशिर्वाद घालो म्हूण मागता. देवा आमच्या बाबा तुज्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं करताय. जें तूं आमकां फरमायताय ताचो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां भासायताय ताची आशा धरूंक भलेपणान आमकां फावो कर. आनी ह्या वतीर संवसारांत सर्गीच्या सदांच तोपतल्या सुखाचेर आमचें काळजां तीर करून दवर. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक.
इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचो. शाबनाक राजमालाच्या कारभाऱ्याक सर्वेस्पोर अशें सांगता, तुजे जुटये वेलो हांव तुका निखळावंक वेता. तुज्या जाग्या वेलो हांव तुका सोकला उडोवंक वेता. आनी त्याच दिसा म्हज्या चाकरा एलियाकीमाक हिल्कियाच्या पुताक आपयतलो. तुज्या राजकी वस्त ताका घालतलो, तुजो पोट्टो ताका बांदतलो आनी तुजी पदवी ताचे आदीन करतलो. जेरुजालेम रावतल्यांचो आनी जुदाच्या घराण्याचो तो बापूय जातलो. ताच्या भुजार दाविदाच्या घराण्याची चावी घालतलो. तो उगडीत जाल्यार कोणूच धांपचो ना, तो धांपीत जाल्यार कोणूच उगडचो ना. कोणतीच कोशी हांव ताका सुरक्षीत जाग्यार लायतलो. आपल्या बापायच्या घराण्याक तो एक मोहिमेचें शिवासन जातलो. देवाचें उतर हे देवाचें उतर आमच्या काळजा मनाक शांती हाडटा. शांतीन आमी ताका जबाब दिवया. तुजो मोग सासणाक तोपपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताचे रचणेन सोडूं नाका. म्हणया, तुजो मोग सासणाक तोपपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताचे रचणेन सोडूं नाका. म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थन आयकून घेतलोय म्हूण सर्वेस्परा हांव म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासता. तुज्या दुतां मुखार तुजें किर्तन गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी तुका नमस्कार करता. जबाब, तुजो मोग सासणाक तोपपाचो सर्वेस्परा तुज्या हातांचे रचणे सोडूं नाका. तूं बरो आनी विस्वाशी, सोबत्या परस व्हरते. तुजें नांव आनी तुजें दिल्लें उतर देखून तुजें नांव वाखाणटलो. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें काळीज घोट केलें. म्हाका धिरान भरलय. जबाब, तुजो मोग सासणाक तोपपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताचे रचणे सोडूं नाका. सगल्यावन श्रेश्ठ सर्वेस्पर तरी तो खालत्यांक पळयता, पूण गर्वान भरलेल्यांक तो ओळखून पयस दवरता. तुजो मोग सर्वेस्परा सासणाक बाळटा तोपता. तुज्या हातांनी म्हाका रचलाय, आतां म्हाका सोडूं नाका. जबाब, तुजो मोग सासणाक तोपपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताचे रचणे सोडूं नाका. बागेवन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचो. कितलो म्हूण खोल संदीर देवाचे ग्रेस्तायेचो, ताचे जाणवायेचो आनी ताच्या किनारांचो. कोणाच्यान थाव घेवंक जाय ताच्या निर्णयाचो. ताच्यो मांडण्यो कोण सोदून काडटलो. सर्वेस्पराचें मन कोण तरी जाणो जाला. ताचो बुदवोन जाल्लो कोण तरी आसा. ताका आदी पयलीं आपणें दान देणें दिलें, देखून आपलो उपकार ताणें फारीक केलो अशें म्हण आसा. सगळ्या ताचे कडसून आयला, सगोत ताचे उदेशी आनी ताचे पासत जाला. ताका सासणाच्या सासणांक महिमा. आमेन. देवाची उतर हें शुभ वर्तमानाक आमच्या काळजा मनाची तयारी करुया. Soy salves fora, soy salves fora, soy, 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 soy. Soy salves fora, soy salves fora, soy, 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 soy. तूं खडो आनी ह्या खडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलो.
आनी यमकोणाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरचे नात. Soy sorbes mora, soy sorbes mora, soy. Soy sorbes mora, soy sorbes mora, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे देवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोबे. फिलिपाचे शेजाऱ्याच्या प्रांतांत येतच जेजून आपल्या शिसां कडेन विचारलें, मनशाच्या पुताक लोक कोण सदरतात? तांणी असो जबाब दिलो, कांय जाणां स्नानदातार जुआंव, कोण एलिशा, दुसरीन जेरमियस वो प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारलें, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमांव पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेजून म्हळें, सिमांव, जॉनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रोगता मासा न्हय, पूण स्वर्गार आसल्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगतां, तूं खडप, आनी ह्या कोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो, आनी कोणाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरचे नात. हांव तुका सर्गीच्या राजाच्यो चाव्यो दितलो. तूं संवसारांत बांदशी तितलें स्वर्गार बांदलोलें जातलें, आनी तूं संवसारांत सोडशी तितलें स्वर्गार सोडलोलें जातलें. मागीर ताणें आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकूच सांगिनाका जावं शिसांक खोर आज्ञा दिली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणली तुका क्रिस्ता. अपुरबायच्या बाबा भयणानो, कोविड-19 हे पिडेन आख्खो संवसार अजुनूय कश्टवता, आनी हे पिडे मुखार आमी सुरक्षीत आसपा खातीर टू प्रोटेक्ट आवर सेल्फ, टू टेक केअर ऑफ आवर सेल्फ, आमी कांय कायदे सांबाळपाक जाय, कांय कायदे आमी पाळपाक जाय. जे भाशेन आमी सॅनिटायझर उजार करपाक जाय, बरोबर आमचे हात आमी धुवपाक जाय, आनी आमी भायर वेता जाल्यार सोशल डिस्टन्सींग म्हणटात तें आमी सांबाळूंक जाय, आनी गरजेचें म्हणटात तें आमी मास्क घालपाक जाय. जो आमचो सांगतालो इम्युनिटी बरी आसा, भिवपाची गरज ना म्हणटात तें आतां आनी चलोना. सगळ्यांचे काळजां मनांत भिरांत आयल्यान म्हणटच मास्क गरजेचें. पयलें ते मास्कां मेळपाक मातशे त्रास जाताले, फार्मासीन पासून शॉर्टेज आसताली थंयसर. आतां तुका जाय तसलें मास्क मेळटाले, जाय तसलीं मास्कां करूंकूय जाताय. न्हेसता ते न्हेसपा प्रमाणे मास्क करूंक जाताय. तांबडे इस्तीद गायला तांबडे मास्क, ब्लू इस्तीद गायला ब्लू मास्क, येल्लो इस्तीद गायला येल्लो मास्क म्हणून. आनी जायतीं धंद्याची बाबतींत मास्कां घालूंक जातात. हांव काल पळय टिवीचेर न्यूज पळयतालो, थंयसर हांवें पळयल्लें एडवर्टिजमेंट मास्कांचो तो जायतीं मास्कां. आनी ते मास्कां धाडचे आतां थंयसर एक उतरां आयकलीं हांवें, दोज हू वेअर द मास्क शो हू दे आर. उपरांत मागीर भारताच्या रंगाची मास्कां, नेवीची मास्कां, मागीर सादी मास्कां, जायत अशीं मास्कां दाखयलीं ताणें. आनी ते उपरांत शेवटाक ही उतरांय हांवें आयकलीं, दोज हू डोंट वेअर ऑल्सो शो हू दे आर. द वर्स स्टील दोज हू डोंट वेअर. म्हणटच तूं पळय म्हाकाच्या भावा भयणानो, आज हांव कोण, तूं कोण, देव कोण हें चालूच आसा. आमी मास्कां घालतात तातूंतल्यान पासून आज आमी समाजाक दाखोवंक सोदतात आमचें भितरलें मन कितें तें, हांव कोण तो. घोडे तो कोण पोतेर घोडे मास्क घालता जाल्यार तिका उंड्या घोडे लायतलो घोडे. तो दोतोर घोडे तो मास्क घालता जाल्यार तिका दोतोराचे सायन घोडे लायतलो घोडे. हांव भावार्थी मनीस तरी तर देवाचेर भावार्थ धरता जाल्यार थंयसर घोडे कितें हुरीस घोडे लायतलो. हो घोडे पवित्र आत्म्याचें कितें पारवो आसतलो थंयसर. भितरलें आमचें हावेस, भितरलीं आमची मनां, भितरलो आमचो भावार्थ थोडे फावटी अशें कितें आसा काळजा मनांत, हांव कोण म्हूण समजता, म्हजें चिंतना कितें, ही थोडे फावटी भाशेन रुजू जातात. आनी आयच्या ह्या सेवा धर्मांत आमी हेंच कितें थिरायता, देव कोण काय तो, देव हांव कोण काय सांगता काय, देवान पेद्रू कोण म्हूण सांगलें काय, पेद्रून देवाक जेजू कोण म्हूण अडकलो काय, हें आज आमी अदीक थिरावपाक सोदता.
देखून आयची तिनी वाचपाचो पयशे जाल्यार पयल्या वाचपाचो इसायास प्रवाच्या पुस्तकांत सर्वेस्पूर देव उलयता. तो सांगता शेपना कोण तो, ताका कितें जातलें तें, आनी ताचे सुवातेर देव आपल्या चाकराक एलियाकिमाक कितें करतलो आनी ताचे संबंद कितें जातलें हें उक्तें. बाकीन पावलू रोमकारांक बरोवन कोणाच्यान देवाचे गिरायस्कायेचो थाव घेवंक जाता. कोण तरी देवाचो एडवायस दिवपी जाला, कावन्सिलर जाला, कोण तो सर्वेस्पूर, ताचो थाव कितें काय, देवाची पदवी कितें काय, हें आमच्या दोळ्या मुखार दवरता जाल्यार आयच्या शिव वर्तमानांत आमी पळयता जेजू एक सादो विचार मांडटा. लोक म्हाका कोणसो धरता, लोकांचे वेगवेगळे जाबा. पेद्रूक म्हणटा, शिसान म्हणटा तुमी कोण, तुमकां कोण हांव, हांव पेद्रूचो जाबा, तूं क्रिस्त जिवे देवाचो पूत. मोगाच्या भाव म्हण हें न्याळटा आसतना हें देवाक ओळखून घेवप आनी देवाच्या ओळखींतल्यान आमची अस्मिताय आमी जाणा जावप, हें न्याळटा आसतना हे 3 कल्पना म्हज्या मनांत आयल्यो आसल्यो. 3 Ds: धर्म, धंदो आनी देवाची रचना. आमच्यांनी हांव कोण तो जायत्या भासांनी घडये आमच्यांनी तें शेअर करूंक जाता, तें आमच्यांनी न्याळूंक जाता. पूण हे 3 वस्तू एके भाशेन दिसता म्हाका आमच्या अस्मिताये मदें अदीक चड लागू आसात. धर्म, आय कॅनॉट डिसोसिएट मायसेल्फ फ्रॉम माय रिलिजन. तूं कोण, हांव क्रिस्तांव. तूं कोण, हांव हिंदू. तूं कोण, हांव मुस्लीम. तूं कोण, हांव सीख. हें मोगाच्या भावना आमच्या काळजा मनांत आनी आमच्या रोगतांत एके भाशेन तें रिगलेलें आसा. आनी धर्मा मदें ही आमची अस्मिताय आसा आनी अस्मितायेचेर आमी जर गर्वान भोंवतात जाल्यार तें वांकडें अशें म्हणूंक सोदिना. आय हॅव टू बी प्रावड दॅट आय एम अ कॅथलीक, दॅट आय एम अ फॉलोवर ऑफ क्रायस्ट. हिंदू भाव भयण तांणी दे ऑल्सो कॅन बी फील प्रावड, दे कॅन फील प्रावड हांव हिंदू, म्हजी ही मूल्य आसात. जावं मुस्लीम, खंयचे धर्माचे जावं ते, टू फील प्रावड दॅट आय बिलोंग टू अ पर्टिक्युलर रिलिजन इज नॉट रॉंग. पूण जरी तर हो म्हजो धर्माचो आशिल्लो अनुभव जरी म्हाका देवाच्या मोगान वाडयना, म्हज्या भितर आशिल्लो धर्माचो अनुभव जर दुसऱ्या धर्माक हांव किकोन करता, दुसऱ्या धर्माक हांव चिड्डिता, दुसऱ्या धर्मांतल्या मनशांक जेन्ना हांव जिवेशी मारता, तेन्ना मोगाच्या बाबा मेनानो जें कितें हांव धर्मा बाबतींत म्हजी अस्मिताय आसा हांव ती म्हणटा, ते अस्मितायेचेर आशिर्वाद ना. आनी तेंच आमी आयच्या काळांत पळयता. कोण कोण म्हणटा हांव हिंदू आनी इंडियाक हिंदू राष्ट्र जावपाक जाय, म्हणटा तातूंतले सगळे आसात तेच एकाच धर्माचे जावपाक जाय. हें चुकीचें. टर्की पळयात कितें घडटा तें. आमचे आसलेले क्रिस्तांवपणाच्यो थोड्यो खुणा पळय क्रिस्तल्यो आज ते बदलतात. देव मंदिरां आसलेलीं ती आज मॉस्क जातात पळय थंयसर. हें चिंतप की हांव पाकिस्तानाचो तो मुस्लिमूच जावपाक जाय, हांव भारताचो नेपाळाचो हांव हिंदूच जावपाक जाय, हांव अरब देशांतलो दुबयचो खंयचो हांव अरबूच जावपाचो, हांव अमेरिकाचो कॅनडाचो हांव क्रिस्तांव जावपाक जाय. मोगाच्या बाबा मेनानो असले जबरदस्ते चिंतप जेन्ना आमच्या काळजा मनांत आसा आनी दुसऱ्यांक जेन्ना आमी किकोन करता आनी दुसऱ्या धर्माच्या बाबा भयणाक आमी जरी तर मूट दिता जाल्यार जी अस्मिताय म्हज्या धर्मा कडेन आसा, बावतिजम घेवन हांव क्रिस्तांव जाला, तें बरेंपण आसा, तें बरेंपण हांव वगडायता. आनी देखून आमच्या गोंयांत पासून जें कितें आसा एकवटाचें एकचाराचें धर्मा बाबतींत आमी तें सांबाळूंक वावरूंक जाय. दुसरो कोणूय आमचे मदें भेदभाव घालूंक सोदीत. काय बरी परब ह्या दिसांनी आमच्या हिंदू भावा भयणांची. ती परब समोर ओंपता आसतना आमी क्रिस्तांव भावा भयणां आमच्या हात उडोवन रावूंक ना, आमी तांकां विश केली जाय. बरें तांच्या घरा वचोन बरें आमच्यांनी आज तांकां भेट करपाक जायना, पूण बरें फोनाचेर तांकां आमची परबी दिली जाय. आमच्या बिस्म साहेबान पत्रांचेर आपणाची विशीस तांकां पाठयली. हें तें जी म्हजी अस्मिताय म्हज्या धर्मा कडेन आसा तेन्ना दुसऱ्या धर्मान जें कितें आसा बरेंपण आसा तें ओळखून घेता. ही ती अस्मिताय म्हजी जी क्रिस्तान म्हाका दिल्या. हांव क्रिस्ताचो पाटलादार म्हूण दुसऱ्यांक किकोन करपाचो आनी दुसऱ्यांक भायर रावपाचो अशें सांगता आसतना आमी आमचे धर्माचें जें कितें खाशेलेपण आहा तें विसरोन भोटांचे पुजेक बसपाचें हें सारकें जायना. जे आमचे आमदार करताय ते थोडे वयताय क्रिस्तांव जावनूय पुजे बसताय थंयसर. हांव क्रिस्तांव, दुसऱ्यांची वोटां म्हाका मेळपाक जाय म्हण हांव म्हजो धर्मूच विसरता, हांव म्हज्या धर्माकूच अपमान करता. हांव क्रिस्तांव तें हांव म्हाकाच पळोवन वचूंक ना, हांव सगळ्या धर्माचो जाला, बावतिजम घेवन हेंवूय चुकीचें जाता. आनी ते पासत हांव देवाचो पूत, हांव ह्या धर्मांत आसा, हांव क्रिस्त धर्मांत आसा, हांव मुसलमान धर्मांत आसा, हिंदू खंयच्या धर्मांत हांव आसा. ह्या धर्मांतल्यान हांव म्हजी अस्मिताय ओळखून घेता आसतना देवाक जाय ते भाशेन हांव चलतां तेन्ना आमचो समाज बरो जाता. धंदो
म्हाकाच्या भावा मेनान आमची अस्मिताय धंद्या कडेन सारकीच तेकलेली आसा. जशें पळय हांव सांगतालो, तूं उंड्या भाजयता तुका पदेर म्हणटाय, तूं तर नुस्तें विकिता तुका नुस्तेकार म्हणटाय, आमगे बाणाले जाय जाणां रेडे आहाय तांकां रेड्यागेर म्हणटाय. आमच्या धंद्या मदें जें कितें आसा तें आमी ओळखून घेता. तातूंत मदें आमच्या गुणांनी आमी वाडटा तेन्ना जें कितें आमी गुणांनी आपणायलां तेवूय आमच्या धंद्या कडेन मिसळ जाता. तूं दोतोरपण शिकला आनी दोतोरपणाचो तुजो धंदो, तूं दोतोर, तूं नर्स, तूं टिचर, कोण तो तियात्रीस, कोण तो पाद्री, हें सगळें तातूंत येता. आनी ते पासून म्हाकाच्या भावा मेळोनो परतून हे गूण म्हाका दिल्यात आनी ह्या धंद्यांतल्यान जेन्ना हांव म्हजें जर तर अस्मिताय वळखून घेवन त्या देवा सारकें हांव तें करता तें म्हत्वाचें. आज आमी पळयता पळय हांगासर कशे भाशेन जेजू आनी पेद्रू मदें ही आमकां खरी सोयरीगत दिश्टी पडटा ती. देखून धंद्या मदें जेजू पेद्रू किकोन करिना. जेन्ना जेजू विचारले तेन्ना पेद्रू म्हणिना तूं तेवूय मरे, तूं मारे तुज्याचो पूत मरे, लोकांक तूं कोण म्हूण धरता तरी, तूं तुज्या गांवांत गेलो कडेन तो अजाप जावना, अरे हो कोण कितें शिकयता आमकां तेवूय गेलो पूत म्हणून. हें पेद्रूच्या मनांत येवंक ना, हें ताणें थिंगासर सोर करूंक ना, तूं क्रिस्त देवाचो पूत. जाल्यार जेजूनय पेद्रूक म्हणूंक ना. जेन्ना पेद्रून जबाब दिलो तेन्ना तो म्हणलें तूं पेद्रू जोनाचो पूत, तूं सुभागी. जेजून म्हणूंक ना तूं पेद्रू, तूं हारवी मरे, नुस्तें मारतालो, आतां तुका चाव दितलो ना. हांगा कितें भाशेन धंद्याक रेस्पेद आसा, धंद्याक मान आसा, धंद्याची खेबडां नात. आनी देखून मोगाच्या भाव मेलो जेन्ना ह्या म्हज्या धंद्या मदें ही म्हजी अस्मिताय आसा आनी ह्या धंद्यांतल्यान हांव म्हजें उदार पसंत करून हांव कोण तें रितीन परगट करता, ह्या धंद्यांतल्यान हांव म्हजो धर्म परगट करता, ह्या धंद्यांतल्यान हांव देवाक दुसऱ्यांक दिता, ह्या धंद्यांतल्यान हांव देवाचें राज परगट करता, बरे संदेश हांव दिता, ह्या धंद्यांतल्यान जेन्ना हांव दुसऱ्यांक लागीं हाडटा, ह्या धंद्यांतल्यान जेन्ना हांव स्वतान शुवर्तमाच्या तत्वांनी हांव जियेता तेन्ना जी म्हजी अस्मिताय ह्या धंद्या कडेन जी लागू आसा त्यो अस्मितायेचे आशिर्वाद आसा. आय कॅन फील प्रावड की देवान म्हाका बरे गूण दिले आनी हांव दोतोर जालो आनी बरे भाशेन हांवें दोतोरपण चलयता. आय कॅन फील प्रावड की हांव आदवोगाद जालो आनी बरे भाशेन हें म्हजें आदवोगादपण हांव चलयता. आय शूड बी प्रावड. नुस्त्याचो धंदो म्हज्या हातांत आयलो आनी आज हांव नुस्तेकार कशें हांव वावुरता, तातूंतल्यान हांव जायते जाणांक नितीन हांव बरो म्हजो वावर करता. आय शूड बी प्रावड. देवान म्हाका पाद्रीपणाचें आपोवणें दिलें आनी हातूंतल्यान हांव देवाची जायती सेवा करता. होय, ह्या म्हज्या हातूंत अस्मिताय आसा. सगळे लोक म्हाका असो अडपता तेन्ना हांव देवाचें राज परगटूंक पावता. आनी तिसरे सुवातेर म्हाकाच्या बाबा मेळानो देवाची रचना, विच इज समथींग वेरी स्पेशल इम्पॉर्टंट. हें उदीक आमकां सिद्ध जाता जेन्ना जेजून पेद्रूक सांगलें तेन्ना तूं पेद्रू जोनसाचो पूत. देवान पेद्रू सोवे हें पळयलें, तूं देवाची रचना, तूं जोनसाचो पूत, तूं खडप आनी ह्या खडपाक हांव म्हजी सभा बांदतलो. हें तुजें जिवीत. आनी तेंच मोगाच्या बाबून आमी ओळखून घेता तेन्ना आमी पळयता आमी आमच्या अस्मितेन वावुरता. दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. फर्स्ट टू बिलीव दॅट आय एम अ क्रिएशन ऑफ गॉड. आनी जेन्ना हांव देवाची रचना म्हणून हांव ओळखून घेता तेन्ना उपरांत म्हजो धंदो आनी तो धर्म जावं ह्या तिसऱ्या गुणान जर तो मिसळ जाता तेन्ना म्हजें जिवीत देवाक मानता तसलें जाता. हें म्हत्वाचें. त्या पासून जायते फावटी जरी तर ही ओळख आमी घेना की मिसाचे भेटेन वांटो घेता, देवाचें उतर हांव आयकता, देवाची रचना कसो हांव जियेता, देवाच्या मोगाचो अनुभव हांव घेता. म्हज्या जिवितांत निराशीपण येता, म्हज्या जिवितांत आडखळ येता, पूण हांव जाणा की देव म्हाज्या सगळें आसा. आय एम अ चायल्ड ऑफ गॉड. देवाची रचना ही म्हजी अस्मिताय. हांव उपरांत दोतोर जावं, हांव उपरांत कितेंय म्हजो वावर जावं, हांव खंयच्याय धर्माक आसूं, पूण पयलीं म्हजी अस्मिताय हांव देवाची रचना, देवान म्हाका रचला. हें जर तर हांव म्हज्या काळजा मनान उदीक तिरायता तेन्ना मोगाच्या बाबा बिनानो देवाचें राज आमच्या मदें परजळटा. देव आमचेर पातयेता आनी हे गूण आमकां दिलोल्या गुणांतल्यान जेजूच दुसऱ्यांक पावता. आज करीत भाशेन आमी आमकांच विचारुया, हे नदरेन हांवें म्हजें जिवीत चलयलां काय? हे भाशेन आज हांव वाडत घेता. बगर एक विचार येता आमकां कडेन, हांव कोण? हांव ह्या म्हज्या वावरांतल्यान हांव कितें फरगडटा? हांव दिसपट्ट्या जिवितांत जियेता तातूंत देवाचो अनुभव कितें काय? दुसऱ्यांक हांव कशे भाशेन देवाचो उपकार जाता काय? म्हजो धंदो, म्हजो धर्म, हांव देवाची रचना हें सगळें ओळखून घेता आसतना खरेपणी देवाचेर म्हजेर विस्वास आसा काय? की जें कितें जेजून पेद्रूक भासायलें तें म्हजेंय सगळें भासावं येता काय? आनी असल्या अनुभवान
म्हज्या जेजू क्रिस्ताक सगळ्या म्हज्या जिवितांत हांव गोवाय जाता काय हीच कृपा त्या मिसान जेजू जो उंड्याच्या रुपान आमच्या काळजांत येता आनी आपली अस्मिताय तो आमकां भरता आपल्या अनुभवान आमकां भरता आनी आमची अस्मिताय देवाच्या भुरग्याची अस्मिताय अदीक तो तीर करता आमच्या दिसपटेन जिवीत देवाक ओळखून देवाक दुसऱ्यांक दिवंक जिवचे खातीर कृपा मागुया. उबी रावया आनी आमच्या भावाक बरोबर उचारून म्हणुया. सत्मंता देवाक सर पदवीदार बापा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या आसुया तो पवित्र आत्म्या वरवीं सांबाळलो आंकवार मरे कांय चलमलो वचपाचा काल आनी पोसले ताका कुसार जोडलो तो मेलो लोकांनी घेतिल्लो मध्ये देवलो दुसऱ्या दिसा नंतर सगळा चललो सर पदवीदार देवा बापाच्या आसुयात बसला देवान तुझ्या मेल्यांची मुसुबी करून घेतलो सत्मंता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक वखदांचो एकठांय पातकाचें भक्षणे कुडीचें जेवण सासणाचें जिवीत आमेन. बाबाटांत आमच्यो गरजो आमची मागणी देवा फुड्यान दवरुया. आयज जायती पोरसां तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत ह्या भावार्थान अदीक आनी अदीक धीर जावंक सोदता. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताच्या देखेंतल्यान तांकां बरी वळख आनी खात्री दिवंक बापा लागीं आमी तांकां कृपा मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. जायती पोरसां जी तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत ह्या भावार्थान जियेतात तांकां त्याच भावार्था खातीर जायती पिडापीड सोंसची पडटा. दुसऱ्या धर्माचे पोरचे आनी अदीक करून सरकारी फुडाऱ्यांनी क्रिस्ती पोरजेच्या भावार्थाक मान आनी रेस्पेद दिवंक आमी तांकां देवाची जाणवाय मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. आयज जायती पोरसां तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हूण जेजूक मान दिना. हे पोरजेक देवाची फावो ती जाणवाय आनी उजवाड दिवंक तशेंच हे पोरजेक खऱ्या भावार्थान आपलें मन उक्तें करूंक आमी कृपा मागुया. दयाळ बाबा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. आयज जायती पोरसां एके वाटेन तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हणटा पूण दुसरे वाटेन ताका वळखून आसतले भाशेन जियेतात. क्रिस्ती पोरजेन आपलें जिवीत आपल्या भावार्थाक सोंपता तसलें करूंक देवाची जाणवाय आमी तांकां मागुया. दयाळ बाबा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेक आसा आनी कोश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक वेगळूच उपाय निगा घेतल्यांक सस्मिकाय आनी गोठाय पिडेन कोश्टवतेल्यांक वेगळीच पेटोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. आमच्यो कास्ट्यो गरजो आमची मागणी आमच्या काळजांत लावंडे पूण कांय जाणांनी आपल्या पासत मागूंक आमकां सांगलां सोगलें देवा मुखार हाडया. सर तुज्या मोगाळ बाबा ही आमची मागणी धरीन आयक तुज्या मोगान काकलुतीन आनी अनुभवान आमकां वाडय. क्रिस्ता आमच्या सुर्या वरवीं आमेन. Baba
मोशा भयणी बाबांनो, ह्या मोशांनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुझ्या हातातले बलिदान आपल्या मनाकडे आमच्या सर्वेस्पोर सर्वेस्परा एकेच बोलये वरवीं आमकां तुजी आपणावलेली परजा तुवें करून घेतली. दयाळपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटान आनी शांतीन सांबाळ हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे इसवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा स्वरूपकाणी आनी स्वरूपताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या पास्काच्या गुटा वरवीं ओचापाचें ओशाप ताणें केलें. पातकांतली आनी मरणांतली आमकां सोडून हो व्हडतो मान आमकां जोडून दिलो. वेचून काडलेली कुडी याज्ञिकी राजकूड पवित्र राष्ट्र आनी तुजी काशा परजा आमी जावंक पावल्या. स्वरूपताय आतां आमी तुजी कर्तृत्वां परगट करता कित्याक काळोखांतली भायर काडून तुज्या विचित्र उजवाडाक तुवें आमकां आपयलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सगळ्या दरबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा खरोच तो पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्रात्म्यान काडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन हो स्मरण सत्संग विचारांनी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोगलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासर समर्पणेची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी खातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची कास. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें वखसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक बरें. वार्ताचो घटपर घट करूया. तुज्या खुसारी पुनर्जीवन म्हणा पुरवी तुवें आमकां सोडली सोंग्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोड बाबा
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काळ तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी प्रबोध शेवतले आमा समजतान पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आखेर तुजी विस्तारलय तुजी पवित्रतेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापाक, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे यत्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडली. पुनर्जीवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची कापीत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्ताक तुजें पोचळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची केरीत भाशेन कोविड-19 पिडेन कोश्टवतल्या भावा भयणीची तूं दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माय सांगाती तिचो पोती बागेवन झुजे बागेवन दोरता आनी सोद काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्ता बरोबर बागेवन झुजेबाज बागेवन फ्रांसीस शावेर बागेवन एग्नेसा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Ea Jezu vorbi, ea Jezu sarada, ea Jezu dai, pavitra Atmeच्या एकपणात, सर्वोद्वेगार बाबा, सर्वोद्वानी वैभव तुका, सासनाच्या सासना. म्हजो धर्म, म्हजो धंदो आनी हांव देवाचें रचना हें आमी ओळखून घेवन आमच्यो स्मिताय आमी वाडयता तेन्ना देवाचें राज आमच्या मदें वाडूंक जेजूनच शिकयलेल्या मागण्यांत आमकां कृपा मागुया. आमच्या बाबा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरचो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक पोशिता तशी आमची पातकां कर आनी आमकां आतांमेन पडूंक दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समजकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो आशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. तुमी जेजू क्रिस्ता तुव्या तुज्या धर्मदातांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाडताचेर दिसता. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दियान तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. सुमयाची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सर्वांस मागीर म्हाका एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया. देवाची श्री संवसाराची पाप काटिले आमची काकूट कोर. देवाची श्री संवसाराची पाप काटिले आमची काकूट कोर. देवाची श्री संवसाराची पाप काटिले आमकां शांती दी. क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत ह्या उंड्या रुपान आमच्या मदें आसा. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. त्या शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. म्हाका भोगना तुमच्या एकाच पुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगडाचे सूख तूं भोव पवित्र सगळ्या वस्तूंक हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता.
हे घोडये तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण भावार्थान समजून हांव तुका अभंग वयता आनी आख्खोच तुका एक व्हरता. तुजे कडसून वेगळो सुरूंक म्हाका कितेंच येवूं नाका. जो म्हजें मांस खाता, म्हजें रगत पियेता, ताका ससनाचें जिवीत आसा. निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत करतलों. प्रार्थया. स्वर्गीचे बापा, तुवें काकलुतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिडेस्त आत्म्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजाची उर्बा ओदीक ओदीक वाडय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे शव्य आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालून आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर. सोर पदवीदार आनी काकुत्सरा देवा, तुज्या आखेर वचणेचो तूं प्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकार कश्टवतले पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोनवाडायेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणाखाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बोड शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशें येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानाक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. क्रिस्ता जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Zobok zasnął patrzą sobie skora, tuża tarczy ludzki zadunaka. Zobok zasnął patrzą sobie skora, tuża tarczy ludzki zadunaka. Korparni soba banda, Ikar Purushotta Apne Sotami Antonya Ikar Puskoranatna Somok Sasran Tokpaco Solveskora Tuja Dace Ludznik Sadunaka Somok Sasran Tokpaco Solveskora Ujalace Ludznik Sadunaka.
Sacramenta Raulolia Mogaja Jesus Sacramenta Raulolia Mogaja Ulemaci kalza tujat moga Tuhu kami duka sastaja sasta Ulemaci kalza tujat moga Tuhu kami duka sastaja sasta तो ख्रिस्त जिव्या देवाचो पूत तो एलिजा न्हय तो जेरेमियास न्हय वो प्रवाद्यांतलो कोण एकलो न्हय तो ख्रिस्त जिव्या देवाचो पूत कुडी मासा रोगतान न्हय पूण देवाचे जाणवायेन देवाच्या आत्म्यान पेद्रून हें सोत परगटलें मोगळा जेजू हें सोत आमी आमचें करून तूं क्रिस्त खऱ्यांनीच जिव्या देवाचो पूत म्हूण आमी ल्हानविकायेन भावार्थान ओळखून घेता मान बागोवन आमच्या काळजा मनाचो नमस्कार आमी तुका दिता दर एक मनीस ह्या संवसारांत जियेतलो देवाची रचना हें सोत अदीक आमी आज थिरावता तो उपरांत कसलेय जाती खातीरचो जावं कसल्याय धर्माचो जावं तो खंयच्याय देशांत जियेवं तो गिरेस्त जावं तो गरीब जावं तो दुर्बळ जावं तो दादलो जावं बायल जावं दर एका मनशाक देवान आपल्या आकारान आपल्या स्वयंपाचो रचला देवाची रचना ती आनी ह्याच खातीर मोगळा जेजू ह्या संवसारांत तूं आयलोय आख्ख्या संवसाराची सोडवण करूंक आख्ख्या मनीस कुळाची थोड्याच मनशांची न्हय ही सोडवण ओळखूंक आपणावंक तुवें आमकां तरी फावो केलें ह्या खातीर आमी तुका दिन वाचता पूण सगळी रचना तुजीच तूं सोडवणदार आख्ख्या मनशा कुळाचो देव रचनार ह्या संवसाराचो आख्खे सृश्टीचो
हें वळखून घेवन आमी तुका आदीन वाचता. आमी म्हणटा धर्म देवान करूंक ना, त्या मनशांनी केल्यात. वेगवेगळे धर्म आमच्या आज धर्मांतल्यान फुडें एका मनशान बरेंपण विस्तारूंक येवजिल्लें धर्माची पाडां मोडां, दुस्मानकायेची, फोटिंगपणाची, भ्रश्टाचाराची न्हय. दर एक धर्म आमकां देवाची वळख दिता, बेल्याच्या मोगान वाडोवंक शिकयता. आज जावन एकलो आपआपणाच्या धर्माची व्हडवीक घेवन भोंवता. दर एकल्याक आपल्या धर्माचें खाशेलेपण आसा, गर्व आसा. तें दुबाव बरें वांकडें न्हय, पूण जेन्ना ही पदवी, हें गर्व तुज्या मुल्या प्रमाणें म्हाका जियेंक दिना आनी ह्या गर्वाक लागून, हे पदवेक लागून दुसऱ्या धर्माच्या मनशांक हांव चीट दितां. तुजीच रचना ती, ते रचनेक हांव मान दिवंक शिकना, हांव वायट करता हें तुवें सिद्ध केलें. तुवें धर्मान जुदे वाचलो जाल्यार आज उक्त्या जाताल्या जबाबान तेंच रुजू जावंक येतालें, तूं जुदेव. पूण हांगासर धर्माची, जाती कातीची गजाल ना, भावार्थाची, मनीसपणाची, मोगाची. तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. मोगडाची जो आमी ह्या संवसारांत जियेतना वेगवेगळे धर्मांत आसुनूय एकचार बांदूंक, एकामेकाचे घरचे आकांताक पावूंक, भोगसूंक, समजूंक, फोटिंगपण पयस करून स्वतान जिवंक, हे सृश्टीची आमी राखण करूंक तुजे कृपेन मोगान आमकां भर. आमी गिन्यानान वाडल्या, आमी शिकल्या, तुवेंनूच आमकां दिलेल्या गुणां उदेशीं वेगवेगळो धंदो आमी करता, वेगवेगळी चाकरी आमी करता. जावं ती सरकारी चाकरी, जावं ती निजाची चाकरी, कुटुंबीक चाकरी, कुटुंबीक धंदो. ह्या धंद्यांतल्यान तुज्या राज परगटूंक तूं आमकां आपयताय. ज्या ज्या सुवातेर हांव आसा, जो जो वावर हांव करता, त्या वावरांतल्यान एक म्हजी अस्मिताय, म्हजी आयडेंटिटी समाजाक कळोन येता. हांव बरो वावर करीत जाल्यार बरेंपण हांव शिपडायतां, बरें नांव म्हाका उरता. हांव जर वायट करता जाल्यार लोक म्हज्यो खबरो करता, लोकांचे नदरे मुखार हांव फोटिंगपणाचो मनीस जाता. जो जो धंदो तुवें आमकां दिलाय, जे जे धंद्यांतल्यान आमच्या कुटुंबाचें उदारपसत जाता, जे ज्या वावरांतल्यान बरेंपण शिंपडत येता, त्या खातीर आमी तुका दिन वाचता. आमच्या वावराचेर, आमच्या धंद्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुवें आमकां आपयलें जेजू, तुज्या खोल अनुभवान वाडूंक. ह्या खातीर तुवें आमकां पवित्र सभेची वांगडी केल्यात. एक अखंड घट पवित्र सभा तुवें बांदल्याय, जिका कोणूच आलोवंक शकना. घडये जायत आमची देव मंदिरां घडये बदलत, घडये जायत ह्या वेळार आमची देव मंदिरां बंद आसत.
पूण जी पवित्र सभा, जे पवित्र सभेचेर आमचो भावार्थ, जे पवित्र सभे कडेन आमचे संबंध, जी पवित्र सभेची शिकवण आमच्या खालसा मनांत आसा ती कोणाचेर घालूंक जायना. तूं मस्तक हे पवित्र सभेचें, आमी सादे तुजे. ही पवित्र सभा पास्काच्या खुटांतल्यान बांदून आयलोली सभा. शिसांनी तुजे शिकवणेन आनी आपल्या रोगतान भिजयलोली पवित्र सभा, जी आज पासून हे पवित्र सभेचे शिकवणे खातीर कितली आमची भावां भयणां रगत वारोयत आसात. तो क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. असल्या खोल अनुभवान आमी एकवेळ बांदलोले पवित्र सभेचे जिवे फातर जावंक आमच्या वावरांतल्यान तुका गोवाय आमी दिवंक तुजो आशिर्वाद आमकां दी. आमची मागणी कोविड-19 पिडेंत कश्टावतल्या भावां भयणां खातीर आमी चालूच दवरता. जे जे भावां भयणां पिडेंत कश्टावतात, भिरांतीन आसात, जे ज्या भावां भयणांक ही पिडा आतां लागू जाल्या, नव्यो केसीस, मोगळा जेजू, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत, ह्या भावां भयणांक राख आनी सांबाळ ताका बेगोय. कोविड-19 पिडेंत सांबाळूंक कितल्याच कुटुंबांनी मरण आयलें आनी थोडीं वर्सां जियेतलीं घडये आमची भावां भयणां हे पिडेक सांबाळून ती मरून गेली. त्या कुटुंबान दूख आयलां. सोंपलोल्यांक शांती मागता आसतना तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत दुखी जाल्ल्यांक उजवण फावो कर, गोठाय दी. ताचो भावार्थ तुज्या पुनर्जीवनपणाचेर थीर कर. ही पिडेन कश्टावतल्या भावां भयणांची सेवा चाकरी करतलीं, जाका आमी कोवीड वॉरियर्स म्हणटा, वेगवेगळ्यो सेवा चाकऱ्यो तांच्यो आपलो जीव रिस्कार घालून सुरक्षा सांबाळच्या खातीर ती वावुरतात. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत आमच्या भावां भयणांक राख आनी सांबाळ. ते आपले फामिलीक पयस आसात, दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करच्या खातीर आपल्या जिविताचें बलिदान करतात. तोच ताची गोठाय जा, ताका सुरक्षा दी. हे कोविड-19 पिडेक लागून कितल्याच जाणांचें जिवीत आल्लान धोल्लां. वावर ना, जेवण खाण उणें जालां, दुर्बळ गरीब ती बाबडे कश्टावतात. तातूंत मदें कडेन बुड्डी आयल्या, तातूंत मदें कडेन दुसरीं दुयेंसां. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत दर एकल्याच्या मनशाची अस्कोताय ओळखून घेता. ताचे कश्ट, ताची पिडा, ताची हुस्केपोटी, ताची भिरांत आमी तुज्या हातांत घालता. तूं ताची गोठाय, ताचें बळ जा. आज आपलो वाडदीस समोर ओंपतल्यांचेर तुजी कृपा उतय. जिविताच्या देण्याची अपुरबाय करूंक आनी आपल्या जिवितांतल्यान तुका ती गोवाय जावंक आदार दी. आमचे दियोसेसींत आजतान जे कोण लग्नीक जिविताक तयार जातात तांकां ऑनलायन हातूंतल्यान कोर्सीस सुरू जातात. ही नवी काजार जावपी जोडी, तांचे कडेन जायतीं स्वप्नां, जायते हावेस, जायतीं चिंतनां, तांकां जाय ते भाशेन कडेन तें सगळें करूंक आतां मेळचें ना. थोड्यांक ती खोत जाता. तर तांचें नांव परगट जावचें ना.
दुडवांचो इदवासूय जावचो ना हें ओळखून ताणें खरे तयारेचेर आपलें लक्ष घालूंक, पत्मीक तयारेचेर, संबंदीक तयारेचेर आपलें लग्नीक जिवीत अदीक मजबूत करूंक, कुशालकायेन ती जिवंक ह्या कोर्सांतल्यान ताका जाणवीक मेळूंक, ताका ताची काळजां मनां उजवाडावंक आनी हे तरेन बरीं लग्नां ती घडोवन हाडूंक तुजो आशिर्वाद ताका दी. आमच्या पवित्र सभेचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आख्खे पवित्र सभेचेर, आमच्या पाप साहेबाचेर, सगळ्या यात्निकांचेर, बिस्मांचेर तूं खडप आनी ह्या खडपार म्हजी पवित्र सभा बांदतलो ही उतरां तुजीं पेद्रू पयलो पाप साहेब जालो. त्या उपरांत ही बाबची पवित्र सभा वाडत गेली. ह्या काळांत ह्या पवित्र सभेक वावुरतल्या सगळ्या यात्निकांचेर जाका जबाबदारी आसा तांचेर तुजी खेरीत कृपा उरतली. जी मुल्यां तुवें आमकां शिकयल्यान जे पासत ती पवित्र सभा उबी उरूंक जाय, जी शिकवण हे पवित्र सभेंतल्यान तुज्या मुण्याऱ्यांतल्यान परजेक पावूंक जाय, स्वताची, मोगाची, बोगसोन्याची, सेवे चाकरेची असली सभा अखंड, घट, भाग्यवंत तुज्या मुल्यांनी बांदलेली पवित्र सभा जावंक आमकां तुजो आदार दी. तुज्या आशिर्वादान आमचें जिवीत सुफळ जाता. तूं क्रिस्त जिवे देवाचो पूत हें आमच्या जिवितांत जिवंक तूंच आमच्या जिवितांत वाडोवंक जाय आनी आमचो भावाड आमी तीर करूंक जाय. तुज्या आशिर्वादान आमकां भर, तुज्या मोगान आमकां वाडय. देवा, एका वचपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कश्टा मरणाचो उगडास घडोवन दवरलाय. तर तुज्या मासा रगताच्या पवित्र गडाची भक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं तामन आसतना तुजे सोडवणेचो फूड आमकां भोगोवंक फावो कर. तुजो जियेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणां.